like, subscribe and get notified. A group of people from the Muslim community visited the Poda police station Tuesday evening and requested that the police conduct a thorough investigation into the murder of a 5-year-old girl who was killed in Kasaile Tisk, Usgav. The couple, Baba Sahib Alat 52 years and his wife Pooja, originally from Miraj, Maharashtra, were accused of kidnapping the girl and murdering her. Though locals suspected the couple to have performed witchcraft for conceiving a child, police denied any evidence of witchcraft and said they killed the girl due to fight between the two families. आज आम्ही हांगा फोंडा आयले. तुमकां खबर आसा एक 10 दिसां पयलीं एक इन्सिडंट जालो. धाकटी भुरगीं आसा 5 वर्सांची. धाकटी भुरगीं ताका एक गो बायलान कपलान ताका आपल्या घरा व्हरून ताका कितें खावपाक दिता म्हणून घरा व्हरून नेबर आपयल्या म्हणून ते गेल्या. ताका अशें ताका मारप म्हणल्यार आतां आमकां सांगताले ते पुलीस आनी मारपाची पद्दत असली घडून मारपाचो गळा दाखोवपाचो आनी मागीर ताका पुरयला भितर. हे सारके आमकां बरें दिसना. असले कोणी कोणाकूय करपाची हे जे केला पळय हे मनीसपण ताका म्हणना. आमी ताका जानवरूच म्हणटा. गो बायल आसा ते जानवरूच ते. आयज आमी हांगा आयिल्ले PI कडेन फोंडा PI. नावलेकर योगिनाथ नावलेकर PI आमकां खूब सपोर्ट केला आनी PI हे आश्वासन दिलां आमकां हे केसान तो काय यूज करचो ना. सारकें स्ट्रिक्ट म्हणून ते आपलो कितें एविडन्स आसा आनी कितें कोर्टान प्रोड्यूस करपाचो तो सारको प्रोड्यूस करतलो. कित्याक ही इज बीन फिलींग सॅड विथ ए स्मॉल गर्ल. आनी जर हे फोंडा पुलिसाक हांव वालोर म्हणटा जर एक दीस चूक जाल्ली न्हू तर आमकां ती चेडूं न्हू गावपाची ना. कित्याक ती बायल ते गोवा सोडून आपल्या नेटीव गांवांत वचपाची आसली आनी जर ती गेली न्हू तर आमकां नो चान्स. एक डावटफूल म्हणून एक पुलिसान ताका धरलो घट धरलो. एक पुलिसान तेच्या गांवांतल्या वाड्यातल्यान एक पुलिसान ताका घट धरलो आनी भितर वचून चॅकींग केलें. हे पुलिसाचे हांव म्हणटा फोंडा पुलीस PI आनी तेजे PSI आनी सगळी फूल टीम आपण तांकां वालोर म्हणटा देवा कडून वालोर म्हणटा. आनी आमचे पुलीस गोवा पुलीस आसा ते सक्षम आसा. बट हे पुलिसान कितें केलां पळय इन नो टायम ताका सोदून काडलें आनी ते चेडवाक ते घरासून ताका काडल्या. आमी ताका देव बरें म्हणटा देव पुलिसाक. आनी जर असली एक सिस्टम जाल्या पळय ते कोणाक जावपाची न्हू. आनी आमकां एक गोंय गव्हर्मेंट आनी पुलिसाक फूल खात्री आसा फूल गॅरंटी आसा ही करतली.